देवबरी सांज दिवं भाव भयणांनो आनी आयचे दिसाच्या पेकोणेच्या पावसाक तुमकां स्वागत दिता. म्हज्या मुखार भावना आनी भयणो किर्तन स्तोत्र 70 आनी 1 23वी ओळ आमकां सांगता, म्हजी वोंट तुजी स्तुती करतले व्हडा आनंदान. तुका हांव गायनां गायतलो वांकणीची, कित्याक तुवें म्हाका निवारलाय. मोगाळ भावना आनी भयणो तुजे आमच्या देवाचे हुकूम जावन आसा हे, हर एक ती रसना देवाक वांकण दी. किर्तन स्तोत्र 150 ओळ. मोगाळ भावना आनी भयणो जाय आमकां हालेलुया म्हणलो शब्द उपयोग करून देवाची स्तुती करूं, कित्याक सरकार आसा ते देवदूत. मोगाळ भावना आनी भयणो आंज बडवे सांत भक्त गायन करतात ते तोच शब्द उपयोग करून. प्रकस्तेच्या पुस्तकान 19 वरांत पयल्या वळीतावन 6 ओळ आमी वाचता. खंयसर आमी आयकता गडगड्याच्या आवाजा बरी, आयकता पडटा त्या उदका बरी, उंचताना तावन देंवता त्या उदका बरी. आमकां आयकता तो आवाज आंज बडव्याचो आनी तशेंच सांता भक्तांचो देवाक वांकणी करून म्हणटात ती हालेलुया. आयचे दिसा आमी तांच्या सांगाता मेळया आनी गायन करया, आमच्या देवाची स्तुती गावया. No, gavia haleluya, o te sontosan kita gaun service porak ullasya. Bumi nivasiya no, gavia haleluya, o te sontosan kita gaun सर्विस पोराक उल्लास्या. भाव भयणांनो सांगाता मेळया आनी व्हडा संतोषान आमच्या देवाची स्तुती करुया. देवदूता सांगाता गायन करून, आंज पडुया सांगाता, सांता भक्ता सांगाता गायन करून हालेलुया. हालेलुया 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 Hallelujah, hallelujah. Sangata wordlan. Hallelujah, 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 hallelujah. Amsudei. Isaiah प्रवादीच्या पुस्तकान 50 आणि 28 वरान 9 ओळीन आमकां सांगता, त्या वेळा तुम्ही म्हाका उडो मारतल्यात आनी हांव तुमकां साप दितलो. तुमकां हांव सांगतलो, तुजो उलो म्हाका आयकलो, पळय हांव हांगा आसा. म्हज्या मोगाळ भावना आनी भयणो, तो जावन आसा आमचो देव कोण आमचे मागणे आयकता, ताचे लागीं आमी एकठांय जावया मागणे करून. आमचे मागणे आयकोचो तोच आमचो गुरू. आमचे मागणे आयकोचो तोच आमचो गुरू. आमचो ताळो आयकोन धांवोन येता, आमकां वेंगूंक तो संतोसता. आमचो ताळो आयकोन धांवोन येता, आमकां वेंगूंक तो संतोसता. भुमी निवासियानो गावया हालेलुया, o te sontosan kita gaun service porak ullasya. Bumi nivasiya no gavya haleluya, o te sontosan kita gaun service porak ullasya. Hallelujah, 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 hallelujah. घालूया आमची सगळी
मागणी भाऊ बहिणांनो आमच्या देवाच्या पांयतळार धांवून तो येता आमची आयकूंक आमची मागणी होच जावं आमचो विश्वास आनी जर तर कसली आडखळ उरल्या आमचे भितर ते मागणे आमचो देव आयकताना ते देवदूत मागण्याची जबाब आमचे लागी हाडून येताना ती आडखळ मुळा सहित उमटून काडूंक देव आमकां घटाय दिवं दी आनी आमी जाणा एक ती आडखळ जावन आसा आमचो राग आमचो द्वेश आयचे दिसा आमचो देव आमकां हेब्रेवांक बरयल्या चिठी उद्देशीत सांगता एक प्रयत्न करात सगळ्यांचो वेश शांती समाधानान जीव कित्या त्या विणे तूं केदींच देवाक पळोवचो न्हय देव जावन आसा उजवाड काळोखांत आसतना तो आमकां कसो दिसतलो देव जावन आसा मोग रागान द्वेशान आसतना आमी ताका वळखुचें कशें भाव भयणांनो हें गायन आमी गायतना अर्गा स्तुती करतना तो आपलें ठिकाण आमचें थंय करूं दी आनी मोगाळ भावन आनी भयणो आमकां सगळ्या रागांतावन द्वेशांतावन सुटका मेळूं दी सांग आतां गायन करुया सगळीं आमी ताळयो पेटोवन Gavia, hallelujah. Otia sontosan, gita gaun, service pora kullasya. Bhumi nivasiyano. Gavia, hallelujah. Otia sontosan, gita gaun, service pora kullasya. Hallelujah, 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 Woodland, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Rag dvesh visarya, shanti khatir vavorya. Rag dvesh visarya, शांती गातीर वावोर्या जेसून आमकां दिली शांती एकमेका सोवे वांटुया जेसून आमकां दिली शांती एकमेका सोवे वांटुया भूमी निवासियानो गाव्या हालेलुया wote sontosan gita gaun service pora kullasya bhumi nivasiyano gavya hallelujah wote sontosan gita gaun service pora kullasya hallelujah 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 सगळे आम्ही जाता तितल्या व्हडल्या देवाची स्तुती करूया hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Bhumi nivasiyano gavya hallelujah. Wote sontosan gita gaun service pora kullasya. Service pora kullasya. Service pora kullasya.
लॉर्ड. मोगाळ भावनांनी बिण्णो कुर्साक आमी पळयता तेन्ना सगळीं ती बोगणां आमचे भितरली की हांव बेश्टो उपकाराक पडना तो नंस जाता. कित्याक ते कुर्साक आमी पळयता तेन्ना आनी कुर्सार उंकाळच्या जेजूक आमी पळयता तेन्ना ताणें आमचे पासत घेतले ते मार सोंसले ते अकमान ताचो उडास येतना आमकां वळखूंक जाता कितलो चड आमचो देव आमचो मोग करता आनी आमी ताच्या दिश्टीन कितली चड मोलादीक की ताणें आपलो जीव आमचे पासत दिलो. मोगाळ भावनांनी बिण्णो कितलो आपुरबायेचो देव तो खंय मेळत आमकां दुसरो ताचे सारको. पयलो बूक साम्युएल आसो 22 दुसरी वोळ आमकां सांगता तुजे सारको पवित्र देव आनी कोण दुसरो ना. तुजे बगार कोणूच ना दुसरो. तूं जावन आसाय आमचे काडप. तूं जावन आसाय आमचो देव. बाबीणांचे सांजेच्या वेळार देवाची ती महिमा आमी वळखून घेवया आनी ताका हे महिमेची गीत गायन करुया. Oslo corna Karlsak sontosari korens dina Soglo sonsar hauso din zalia Purna tuje Oslo corna Oslo corna Karlsak sontosani korens dina Soglo sonsarau so din zalia Purna tuje Oslo corna Oslo corna Purna tuje Oslo corna. मोगेच्या भाव भयणीनो आमच्या शेजारा एकलो असर्यांगार आयला म्हूण चिंत्या आनी हो असर्यांगार पयसल्या देश जावन आयला आनी तो ताका मेळोंक आमी यात्रेकता आनी कोण कितें म्हणटा ताची भास ताका आमची भास येना ताका कोंकणी समजना त्या देखून ताची बस वेगळी आसा तर आमी कितें करता ताची बस कळीत आसल्याक आपयता या ताची भास थोडी थोडी समजोवंक आमी प्रयत्न करता पूण ताका अशेंत आमी वचोंक जोडिना तो असर्यांगार आयला म्हणटना आमच्या जिवनांत असर्यां जाय आमकांय बरें म्हण लाभस जाय म्हूण आमी जायतें चिंता आनी अशें आसता ताची भास समजोवंक आमी प्रयत्न करता. आज तुमच्याच घरांत तो असर्यांगार आसा. कोणाक कळीत आसा तो असर्यांगार तुमगेर येवन आसा तुमचेर रावला कितल्या तेंपात जावन रावला गे त्या असर्यांगाराची वळख आसा गे तुमकां तो जावन आसा असर्यांगार बायबल BIBLE बेजीक इंस्ट्रक्शन्स बिफोर लिव्हिंग दी अर्थ म्हळ्यार सगळो हो बायबल आमकां दिता आमच्या जिवितांत कशें आमी जियोंक जाय
बायबलाची एक विशेषता मोगाचें न्हू म्हज्या जिवनांत हांवें पळयल्या प्रमाणे तुमच्या खंयच्या सवालांक या तुमच्या जिवनांत उदेल्ल्या समस्यांक परिहार तो दाखोवन दिता. तुवें एक समस्या खातीर तुवें एक लायन काडली, ओपन केलंय तुजो बायबल आनी थंय तुका परिहाराक वरची उतरां थंय तो दाखोवन दिता. त्या खातीर जायते बडें रॅन्डम म्हणटा आमी, कोणी अशें कश्टान आयले जाल्यार पळयात बायबल ओपन कर आनी ताचें तुजें बोट दवर दोळे धांपून आनी तें वास म्हणटा आसतना ताच्या जिविताक वाट दाखोवची उतरां तें आमकां पळोवंक मेळटा. त्या खातीर आमी म्हणटा बेजीक इन्स्ट्रक्शन बिफोर लिवींग दी अर्थ. आनी तें असर्यांगार तुज्या घरांत तो बसोन आसतना तुवें तें धांवचें हें धांवचें म्हाका एक विपर्यास दिसता. ह्या दिसान जायते जाणां म्हणच्या आमकां देवाचें उतर आयकोंक या वाचोंक ताणें शिकयलें हाणें शिकयलें. कित्याक ताणें शिकयलें हाणें शिकयलें? तुजें वडिलां तरलेंगी. त्या खातीर सांत पावलो म्हणटा तिमोथीक, तुज्या नेणट्यापणांत देवाच्या उतरांचो प्रयोग तुजे थंय जाल्लो आसा. तुज्या तिमोथीकाराक बरयल्या पत्रांत तो भोव वापरपायतारान सांगता, तुज्या नेणट्यापणांत तुज्या जिवनांत देवाच्या उतराचो प्रयोग जाल्लो आसा. ताची वाडावळ सदांच तुजें तें जावन आसा. तुवें त्या वाडावळी प्रमाणे त्या पवित्र उतराचो पवित्र दैवीक उतराचो उपयोग करून घेवंक शिकत जाय. आनी उपरांत कितें म्हणटा पळया, दुसऱ्या तिमोथीकाराक बरयल्या पत्रांत 3रो अध्याय 16व्या वळींत 3रो अध्याय 16वी वळ आमकां कितें सांगता आयकुया. देवाच्या प्रेरणाकार बरयल्लें सगळें पवित्र पुस्तक शिकोवन दिवंक, सूख केल्ल्यांक बेश्टोवंक वा सुखी तिदवंक आनी बऱ्या जिणेची तरबेती दिवंक उपकारता. देवाच्या प्रेरणाक बरयल्लें सगळें पवित्र पुस्तक, हर एक उतर सगळें पवित्र पुस्तक. त्या देखून म्हाका ताणें शिकयलें म्हाका हाणें शिकयलें म्हणचे म्हण कांय गरज ना. तुका शिकयलां, तुका बावार्थ्याच्या त्या व्हरत्या मेटांनी चलोंक तुजी आवय बापाय आसलीं, ताणें देवाच्या उतराचें रूच तुका दाखयल्या. पूण तुवें ती रूच साकोंक नाय. तुवें आनी हांवें ती रूच साकोंक ना तर ती म्हजी आनी तुजी सूख जावन आसा शिवाय हेरांची न्ही. त्या देखून आमी तडबडीन सांगता आसतना चिंतूंक जाय. आनी आमी कितें करता पळय, हांगा कितें सांगलां पळय, तुज्या भुरगेपणांतावन पवित्र पुस्तकाची जाणवाय तुवें जोडल्याय. जेजू क्रिस्त थंय दवरलेल्या भावार्थ मारिपाक तुका तारण दिवंक शकता. तसले जाणवेचे भंडार तें तुज्या भुरगेपणांतावनूच तुका ते पवित्र पुस्तकाची जाणवाय तुवें जोडल्याय. त्या देखून आमी आज म्हणटा आमकां वाचून शिकोवना. परकली चली आयिल्ली म्हणा लागली, फादर आमकां आमच्या इगर्जेंत 1 घंटेचे लेक्चर दिनात. त्या वेळार हांवें तिका सांगलें 10 मिनटां जरमाव पात्रांबान दिता आसतना तुका सांबय काडूंक सुरू करता आनी तूं सांगता 1 घंटेचे लेक्चर. ओके, 1 घंटेचे लेक्चर तुका त्या मिसाच्या बलिदानान दिवना जावंक बरो. जायत्यो रेतेऱ्यो आसा, जायत्यो शिकवण आसा. तुवें कितलें आयकलां या तें सोड. तुका जाय जाल्यार तुज्या पवित्र बायबलांत आसा तें उतरां तुवें हर एक तें वाचून समजून घेवंक तुवें इंट्रस्ट केलें जाल्यार, ताजें उर्बा केलें जाल्यार देव ताची जाणवाय तुजें तें उक्ती करती आसलो. आनी तूं राजांवां उलोवंक वचनाका म्हण सांगलें हांवें. हांवें एक दिता तुका, आमच्या आतां पडटात आसलो एक बायबल, दी आन्सर बायबल म्हूण. वर आनी वाच, ताचे उपरांत तुका कांय तर्क करूंक आसा ये म्हूण सांगलें. ताच्या बदलाक ल्हानशें कितें काडून तो कोण वो कोण देव कोण म्हण आमी विचारलें जाल्यार तुका जाणवाय दिवचे उतरां हांगा आसात. पवित्र पुस्तक आसा आनी तो पवित्र पुस्तक वाच. घडये वाचता आसतना तुका देव ते जाणवायची उक्तावण करतालो. त्या देखून कितें म्हणटा आमकां संजो जेवणांत सोमिंत म्हणटा, पवित्र आत्मो येताना देवाच्या उतराची खरो अर्थ तुका करून दितालो. त्या तुका माग म्हण सांगलें. तेजे बदलाक आमी राजांवांक वेचें, तें कित्याक दवरलां, हें कित्याक काडलां, हें सक्कडी थोडी बाळबूद म्हणयात. कित्याक म्हळ्यार जो मनीस अर्द्या कोरे जाणवायन बरला तो जालें सक्कडी उरता. कोण मनीस सम्याचो अनुभव केला तो मनीस केन्नाच तसलें पुरो विसरूंक वचना. कित्याक सांत पावलोची
तिमोथी बरयल्या पत्राची उतरांत आमकां बरो तुज्या भुरगेपणार्थान पवित्र पुस्तक जी जाणवाय तुवें जोडल्याय जेजू क्रिस्त थंय दवरलेल्या भावार्थ मारिपा तुका तारण दिवंक शकता तसले जाणवायचे भंडार तें तारण दिवंक शकता त्या देखून हर एका तुज्या सवालां जापी दिवंक शकता हांगा आसा जापी एक जाणटे भुरगे कुमगाराच्या पयलें म्हजे कडेन म्हणालें फादर रिची आय वॉन्ट टू आस्क यू सम क्वेश्चन्स आणि त्याने एक चिल्ड्रन्स बायबल म्हणून आसा तेजे कडेन आसलो तो बापूरबाईची कलरफुल पिक्चरां आसात आनी तातूंत बरे तरान भुरग्यांक समजोवच्या बरी त्या बायबलांत आसलें तें चिल्ड्रन बायबलां आसा सगळें तें वाचून हर एक पेज म्हणल्या बरी ताका तो उडास आसा आनी दिसा अर्थ हें कशें जालें तें कशें जालें तेज्या सगळ्या सवालांक हांव जाप दिवंक बसलो बऱ्या तरान नेणट्या भुरग्याची ती सवालां भोव अपुरबायची ताका राजा म्हणना आमी तें बरें खऱ्या काळजांत ताणें विचारलें जावन आसात आनी अशें आसतना ताणें विचारलें हर एका सवाला जाप दिता तें म्हणा लागलें हांगा हें म्हाका कळीत नासलें हांव वाचलें जाल्यार म्हाका कळीत जावन आतां म्हाका समजलें मोगेचे न्हू देवाच्या उतराची सकत आमचे थंय वाडोवंक जाय आतां ह्या पवित्र बायबलांची 5 सतां तुमच्या मुखार दवरता आनी ती 5 सतां जावंक पुरो आमकां अनंत तरान ती मेळिल्लीं जावन आसात किर्तनाद्वारे जावन आसात इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांत जावन आसात वांजलान जावन 4 वांजलान जावन आसात सांपावलेच्या 13 पत्रांनी जावन आसात तशेंच क्रिश्चन एपिसलान जावन आसात हे सगळें आमकां मेळिल्लें जावन आसा सन फ्रांसीस सावेर माथ्याचो वंजल 16 अध्याय 26 वळींत म्हणलें उतरां सगळो संवसार जिवन तुजो आत्मो होगडयल्यार कितें फायदो म्हण तो विचारता सगळो संवसार जिखोन तुजो आत्मो तुवें होगडयलो जाल्यार कितें फायद्याक तें येतालें अगस्टीन कितें म्हणटा पळया सम अगस्टीन रोमाकारांक बरयलें उतरांत काणून आपल्या जिवनांत अशें तो सांगता रोमाकारां बरें पत्र 13 अध्याय 12 तावन 14व्या वळीर तो आमकां अशें म्हणटा रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेवचो जालो देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाट करया आनी उजवाडाची झुजां कावच्या नेस्या कोण म्हणटा सांपाल रोमाकारां बरयल्या पत्राची उतरां ऑगस्टीन विंसून तो म्हणटा आमी झुजां खावच्या आमी नसया उजवाडच्या झुजां कावच्या नसया आमचे साल समकण दिसा उजवाडा जियेतल्या जाणां साजल्लें जावं आसो पोटार्थपण वा बेबदेपण कामाचेर बसकाळपण झगडी वा मसर आमकां नाका सोम्या जेजू क्रिस्त तुमची झुजां कावच कशें नेसा आनी कुडीच्या वड्यांत अजून करची चिंताय हाबळें सोण सोडा सम अगस्टिनान आपल्या पातकी जिवनांत सोम्या पाठ केले सोम्यात पयसो गेलो पूण इंच उतरां झुजां कावच्या नेसा आनी कुडीच्या वड्यांत अजून करची चिंता ह्या सोण सोडा खेतना ताणें ताच्या कुडीक जादोसकाय दिवची ते वडण्यो सोण सोडले आनी देवाचे क्रिस्ताचे झुजां कावचे तो नेसलो त्या दिसा जावन सम अगस्टिना थंय जाल्ली बदलावण संपूर्ण तरान ताका देवाच्या वर्त्या मोगाक व्हरून पावता आनी तो म्हणटा लेट आय हॅव लावड दी वेळ जालो सोम्या हांवें तुजो मोग करच्या माय हार्ट विल नेवर फायंड रेस्ट अंटील इट रेस्ट इन यू तुजें थंय म्हजें काळीज एक जाल्ल्या करीत त्या काळजाक विश्य वाचचो ना म्हणटा आनी तस सम अगस्टीन सगळे ते कुमसारीचे कन्फेशन्स म्हणल्या त्या बुकांत आपलें जीवन कशें तो एका वर्त्या जिविताक लागू करता ते देखून मोगेचें न्हू आमच्या जिवनांत ती सतां आमी समजून घेवंक जाय आनी सन फ्रांसीस आसीस आपल्या जिवनाचो व्हडलेपण आपणाय जाय आपण व्हडलो जाय आपण हे सोजे जाय आय वॉन्ट टू बी अ नायट म्हूण बारी आशेतालो ताच्या जिवनाक मेळिल्लीं ती उतरां माथ्याचो वंजल 16 अध्याय 24 वळ म्हणटा Whoever wishes to be my disciple, let him carry his cross. आपलो कुरीस घेवन दी म्हज्या फाटल्यान येवन दी आनी म्हजो पाटलाव करून दी आनी उपरांत ताका आयकलें तें उतर जावन आसा माथ्याचो वंजल चॅप्टर 19 वर्स 21 इफ यू वॉन्ट टू बी कंप्लीट सेल एवरीथींग त्याच ग्रेस्त तरणाट्याक म्हणली ती उतरां त्या ग्रेस्त तरणाट्याच्या जिवनांत ताणें विचारलें हांव संपूर्ण जाल्यार हांवें कितें करी जाय सोम्या हांवें सगळे उपादेश पाळल्यात आनी हांवें कितें करी जाय ह्या वेळार सोमी ताका म्हणटा
वस आनी आसलें तुजें सगळी ग्रेस्त गाय दावलत सगळी इकून दुबळ्यांक दी आनी म्हज्या फाटल्यान आनी म्हजो पाटलाव कर. आनी ह्या खातीर सोमी आमकां वर्त तरान ती शिकोवन दिता सान फ्रांसीस मारिपात. आनी सान फ्रांसीसीन आनी एक आयकलें उतर जावन आसा लुकास एवंजेल 3रो अध्याय 9व्या वळींत आमकां आयकोंक मेळटा मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तूं तुज्या खामाक वेता आसतना कितेंच घेवन वचनाका. पोती आ चेरी आ बोती आ तुजे कितें वस्तू नेसण खंयचें व्हरची गरज ना. वस खाली हातांनी वस, कित्याक सर्वेस्पर रचलो देव तुका त्या मिसांव व्हरता आसतना कशें तुवें वच जाय, खंय घेवन वच जाय, कितें तुजें मिसांव वच जाय म्हण तो तुका शिकयतालो. कित्याक पयल्या पत्रांत आमकां म्हणल्या बरें, संवसारी लौकीक वस्तूक कोण तो आशेता ताचे थंय देवाचो मोग ना, देवाचो मोग ना. त्या खातीर सान फ्रांसीस ही सगळीं उतरां माथेवचो एवंजेल चॅप्टर 16 वर्स 24, चॅप्टर 19 वर्स 21, लुकास एवंजेल चॅप्टर 3 वर्स 9 सगळीं घेता आपल्या काळजांत आनी म्हणटा म्हाका जाय तें, म्हाका जाय देवाचो मोग शिवाय संवसाराचें लौकीक मोग न्हय, लौकीक वस्तू न्हय. त्या खातीर तो म्हणटा आय डिझायर दॅट ग्रेट लव ऑफ क्रायस्ट म्हणटा तो. आनी ह्या खातीरच तो एक जाता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो उपरांत आमकां कळीत आसा सान फ्रांसीसीची चिनी इतली अपुरबायची जाता. पयलें सत आमकां जावन आसा क्रिएशन, उत्पत्ती. आनी उत्पत्ती कशी जाली जावन आसा. उत्पत्ती ग्रंथ चॅप्टर 1 आनी 2 तुवें पळयलें जाल्यार देवाच्या उतराची सकत थंय उपायुक्त करता. कितें म्हणटा सगळे भूंय अल्लोल कल्लोल आसली, पूण केन्ना तो देवाचो स्पिरीट थंय आयलो, थंय जाय जाल्लें बरेंपण जालें आनी सगळें ताच्या जाग्यार तें एक जालें. आनी त्या देखून देवान रचली ती सृश्टीक आमी एक जावन ताच्या रचनेंत आमकांय ताच्या सुरपान आनी सारक्यान ताणें रचलें आसता. आमी त्या रचनाची भुरगीं ताच्या उत्पत्तींत सृश्टींत एक जाल्लीं. आमी ती सृश्टी मुखारसून व्हरता आसतना देवान रचलें सगळें बरें आमच्या जिवनांत आमी बरें करून जियोंक जाय. दुसरें आमी पळयलें जाल्यार सडवंदराचें येणें ताका वर्त्या तरान सम्याचें जनान आमी पळयता. लुकास एवंजेल 2रो अध्याय, माथेवचो एवंजेल 1 अध्याय 20 आनी 1 वळीर आमी पळयलें जाल्यार ताचें नांव जेजू म्हूण दवरा, ताचें नांव जेजू म्हूण दवरी जाय. 23 वळींत आमकां सांगता ताका इम्मान्युएल म्हूण आपय जाय. आनी 25 वळींत जावन आसा तोच जावन आसा ह्या संवसाराचो सडवंदार आमच्या खातीर ह्या संवसाराक आयिल्लो. बापान आमचो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुत्या संवसारात धाडलेलो म्हणटा जो एवंजेल. आनी धाडलेलो कित्याक आमचे नाश जायना जावच्याक, आमची वर्ते सल्वसांव सुटका जावच्याक. आनी अशें आसता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमकां तिसरें सत जावन आसा द क्रुसिफिक्शन, तें सम्याचें कुर्साचें मरण. कुर्साचें मरण आमकां पळोवंक मेळटा लुकास एवंजेल चॅप्टर 23, जोहान एवंजेल चॅप्टर 19, मार्कास एवंजेल चॅप्टर 15 आनी माथेवस एवंजेल चॅप्टर 27. सगळे आज आमची दिश्ट जावंक जाय त्या कुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर. आमचें सर्वस्व त्या कुर्सार. आज आमी जायते जाण चिंता आमकां ती संपत्ती जाय. बायबल प्रॉस्पेरिटी ऑफ स्पिरिच्युअलिटी, नॉट प्रॉस्पेरिटी ऑफ मटेरियल वर्ल्ड. पोरेकल्या काय म्हळें ह्या दिसांनी थोडे जाण प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल पळयतात. ताका तो म्हाका विचार लागलो आनी म्हणा लागलो, फादर ताणें मटेरियल प्रॉस्पेरिटी पळोवंक शिकले जाल्यार आज उन्नती आमची पावती आसली. थोडे जाणांक मटेरियल स्पिरिच्युअलिटी कळीत आसा. थोडे जाणांनी म्हाका तें मेळटा म्हणून हांवें तें उतर वाचचें, म्हाका हें मेळटा म्हणून हांवें उतर वाचचें. देवाच्या कुशे विरोध आमकां कितेंच मेळचें ना. देवाची खुशी वय जाल्यार मात तें मेळटलें. त्या खातीर पयलें जोहानचें पत्र 5 अध्याय 13 आनी 14 वळ आमकां कितें म्हणटा, तुवें मागलें तुजें मागणें देवाच्या कुशे प्रमाणें आसा तर तें देव तुका दितलो. आनी तुवें मागचें देवाच्या कुशे प्रकार आसा म्हणून कळीत जालें तर तुवें मागच्या आदींच देव तुका दितलो. तें उतर माथेवच्या एवंजेलांत आमकां कळीत जाता. तुजो बाप जाणा तुका कितें जाय म्हणून, तुका कितें गरजेचें म्हणून त्या प्रमाणें तो तुका दितालो. आनी अशें देवाच्या वर्त्या पुताची ती कूड ताणें त्या कुर्सार समर्पिल्ली
आणि आमची दादस्काय आणि आमच्या जैत जावन द क्रुसिफिक्स त्या सम्याच्या खुर्सा वयर आमची नदर आमी घालता आसतना आमकां जावंक पाव जाय तसल्या जेजूचें जिवन ताणें आमच्या खातीर वरयल्लें तें रगत आणि त्या खातीर द क्रुसिफिक्शन प्लेज इम्पॉर्टंट रोल. गॉड सो लावड द वर्ल्ड म्हणटा आमी केदाळे, गॉड सो लावड द वर्ल्ड. आणि त्या देखून ताणें आमचो इतलो मोग केला देखून आपल्या पुतान खुर्सा पर्यंत मरण तो पावलो. त्या मरणा वयर जैत ताणें वलें. खंय आसा मरणा तुजी बोन्स, खंय आसा मरणा तुजें जैत म्हणटा आमकां तो संपावल त्याच उतरांनी. आणि अशें म्हणटा आसतना मोगाचे न्हू आमकां आसा तो खुरीस जैत असो, खुरीस आमच्या सोडवणेचो, खुरीस आमचें जीवन संपूर्ण करचो. आमी सेवकां न्हय, आमी पातकाची सेवकां न्हय, आमी देवाची सेवकां, देवाच्या वर्त्या दायजांत वांटेली जाल्ली ताची भुरगीं. त्या देखून खुरीस आमकां मूळ जावन आसा, खुरीस आमकां सकस जावन आसा, खुरीस आमचो देय जावन आसा. तेतून आमच्या जिवनान कश्ट येता आसतना आमी खुरीस होवंक जाय. त्या खातीर म्हणटा आपणाक इन्कार करून दी, आपलो खुरीस घेवन दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवं दी. सोम्याची उतरां आपुरबायची जावन आसात आनी त्या प्रमाणे तो आमकां दिता. आनी चवथें सच जावन आसा जेजूच्या पुना जिवनपण, रिजरेक्शन. लुकास एवंजेल चॅप्टर 24, जॉन एवंजेल चॅप्टर 20, माथेव एवंजेल चॅप्टर 28. कित्याक मार्कस एवंजेल चॅप्टर 16 डेथ, लायफ हॅज डिफिटेड डेथ. जिवनान त्या मरणाच संपूर्णपणान सोलवयला. त्या देखून आमची दुकां जावन उरनात, संतोश जावन परिवर्तन जातात. आमचे थंय कश्ट तडफडी आमकां भक्ता जावंक बरो, कितें आमकां देवान सोडलां, देवान सोडूना तुका. त्या कश्टा वयर जैत व्हरूंक देव तुजे सांगता चलनूच आसा, जियनूच आसा. जोबाच्या जिवनान आमी पळयलें जाल्यार कितले कश्ट येयले तो म्हणा लागलो ना, देवाचे वडवीक हांव घेतालो, देवाचें वर्तें नांव हांव गाजयतालो. आनी तें कितले कश्ट येवं दी, कितें अनवरां येवं दी, देव म्हजें सांगता आसतना भिवंची गरज ना. आनी 5वें सच जावन आसा पेंतेकॉस्ट, एक्ट्स ऑफ द अपोस्टल्स चॅप्टर 2, धर्मदूताची कृत्यां 2रो अध्याय. होली स्पिरीट डिसेंडिंग. आमी त्या जैताच्या वाटेर चलोन आसा. पवित्र आत्मा आमचे वयर देंवत आसतना, पवित्र आत्मा आमचे सांगता आसतना, पवित्र आत्म्याची सकत दराबास्त मापान ताणें दिल्ली ती सता पवित्र आत्म्याची आमचे थंय उगडापी जाता आसतना, त्या देखून आमी म्हणटा पवित्र आत्मा आमचे थंय उक्तावण जाता. केन्ना आमी विधेय जाता, देवाक विधेय जाता, आमच्या वडिलांक विधेय जाता, काल जाता, तेन्ना पवित्र आत्मा आमकां शिकयता खालतेपण आमचें जिवन. त्या देखून कलतो जाल्लो जेजू आपल्या बापा मुखार वर्त जालो. जेजून म्हणली उतरां वर्ती जावन आसात. जो कोण आपणाक कलतो करता तो देवा मुखार वर्त जातालो. कोण तो आपणाक वर्तो म्हूण लेखता ताणें देवा मुखार कलतो जावंकच जाय. त्या देखून अविधेयपण केन्ना चलना. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, विधेय जावन जियोंक, विधेयपणान आमी सदांच रावंक देव आमकां दिता ती सकत आमी घेवया. ही 5 सतां आमच्या जिवनांत आमी जियेवया. पयलें जावन आसा तेंचें सृश्टीचें रचन, दुसरें जावन आसा सोम्या जेजूचें ह्या संवसारांत येणें, ताचें जनन. तिसरें जावन आसा ताचें मरण त्या खुर्सा वयर, खुर्साचे दिश्ट, खुरीस जैताचो संकेत. चवथें जावन आसा पुना जिवनपण. आनी तेच 5वें जावन आसा आमच्या जिवितांत नवें सांग बगूंक पेंतेकॉस्ट आमच्या जिवनांत पवित्र आत्म्याची दरबस्त मापान ताची दाड आमचे तो घालता आसतना त्या पवित्र आत्म्या सक्तीन आमी जियेवया. 5 सतां बायबलाची सदांच आमी घेवया. आनी हे सगळें आठापण आसा ह्याच पवित्र ग्रंथांत. असर्यांगार तुज्या आनी म्हज्या घरा येवन बसला. ताची असर्या तो करूंक अत्रेकता. ते आमी उपयोग करून बायबल, पवित्र बायबल आमी वाचून त्या उतराचो अर्थ समजून घेता आसतना तो उक्तावण आमचे थंय देव करता आसतना खरें बरेंपण आमकां जातालें. देवाचें वर्तेपण सदांच तुमी वाचता आसतना देवाच्या उतराचो प्रयोग करात. कितलो वाचचो, कशें वाचचें म्हणून आमी तर्क करनी कांयच प्रयोजन ना.
तुका कशें जाता, कितलें वाचूंक जाता तितलें वाच, समजून घे, त्या प्रमाणे तुजें जिवीत बऱ्या तरान मांडून घे. देवाचे वरते आशिर्वादां तुमचेर मागता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. कष्टा वेळा डोळ्यांनी बोता दुखा, दुखानी सुख रसलोलो तो सांभाळता सोदा. जिणेच्या कष्टा वेळा डोळ्यांनी बोता दुखा, दुखानी सुख रसलोलो तो सांभाळता सोदा. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसलेलो पोंत पर्याय लागीं जावं तुज्या. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसलेलो पोंत पर्याय लागीं जावं तुज्या. लागीं हांव तुज्या, लागीं हांव तुज्या. आमचे दोळे उक्ते कर. जेसूक आमी पळोवया भाव भयणांनो. ह्या जाग्यार ह्या वेळार तो हाजीर आसा. उण्याचे रूप तो घेवन आयला. कश्टांत आसल्या तुका, दोळ्यांनी दुखां गळयतल्या तुका, दूख आनी सुख रसलो तुजो देव तुका सांबाळटा म्हूण सांगूंक आयला. उडास तुका दिवंक आयला. तो तुका सांगता धैर्य घे. चंचल जायनाका, देदेस्पोर जायनाका, कंगाल जायनाका. कित्या सगळो संवसार तुका साडी तरी तूं भियेनाका. हांव आसा तुज्या सांगाता पोंत पर्यंत. कसलेय जावं दी ते ताळणे पयस कराता. कसलेय जावं दी तो अंधकार, हांव जावन आसा तो उजवाड. आनी ह्या म्हज्या उजवाडा मुखार कसलोच काळोख रावूंक शकना, जिखूंक शकना. पडटली ती सावळी म्हज्या कुर्सात हांव, आनी ती सावळी म्हज्या कुर्सात हांव तुका दाखयतली सारकी दिशा. वाट चुकल्या, खंयची वाट धरची म्हूण कळना. हांव आयला तुका वाट दाखोवंक म्हूण दासोंगी. आमचे दोळे उक्ते करून ताका पळोवया. असर्या कोर्सो जेसू आयला. काळजांत हांव आमकांच आमी ताका समर्पिया. आनी ही ताची उतरां ह्या गायना उदेशी परतून उसारया, नियाळया, धैर्यान बरया.
अंकारांतल्या त्या पासान खुसाची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा ताणसां पडटाना अंकारांतल्या त्या पासान खुसाची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतेलो पोंत पर्या लागींच हांव तुज्या चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतेलो पोंत पर्या लागींच हांव तुज्या लागींच हांव तुज्या लागींच हांव तुज्या हालेलुया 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 लागींच हांव तुज्या लागींच हांव तुज्या लागींच हांव तुज्या आमचे दोळे उक्तेकांची सुख आम्ही पळोवया जेजूचेरच आमचे दिश्ट दवरया आमची कष्टांची परिस्थिती ताणें पळयल्या आनी हसऱ्या करचो आमचो देव आमचेशी आयला आमकां बरें करूंक आमकां नव्या जिवान भरून आमकां नवें जिवीत दिवच्याक तुजे दोळे उक्तेकान ताकाच पळय ताची उतार तुका सांगता कसली जावं ती परिस्थिती आज तुज्या जिविताची तूं ताका पळयशी जाल्यार तुका तुजी तकली लजेन पोंदा घालूंक केदींच पडना म्हणजे लजेन अकमानान घालता ती परिस्थिती तुजी तो बदलिता तुज्या बऱ्याक सर्गांनी संवसार उतरून वेतले पूण म्हजे उतार उतरून वचना म्हणटा तो ह्या वेळार तुजे मुखार आसा पळय ताका बेडय तुका आनी तुज्या मोगाच्या मनशांक तुजी परिस्थिती तांची परिस्थिती तुजी पिडा तांची पिडा आनी ह्या वेळार जर तर तुज्या काळजान तूं दूख घेवन आसाय की कोणा एकल्याक लागून या दुसऱ्याक लागून तुज्या जिवितांत ही कठीण परिस्थिती आयल्या त्याय मनशाक जेजूच्या काळजांत घाल ह्या पवित्र सक्रामेंता रुपान तो आयला तुका मेळोवंक जेजू आयला असर्या करचो देव आयला तुज्या जिवितांत भितर सरूंक ताका वाट करून दी घडीभर आमचे दोळे आमी बंद करया भाव भयणांनो ताचे मुखार आमी हात जोडया आनी ताका काळजांत हावन आमी उलो मारया म्हज्या सोम्या जेजू आज तुजे मुखार ह्या तुज्या भोव पवित्र हाजरपणांत हांव आयल्या तुज्या अजापांची सकत हांव नियाळटा आनी त्या वरवीं म्हजो बावार्थ गूण जावं दी
तुजेर तूं एक अजापा करसो देव म्हणून घट बावट हांवें दवरूंक म्हाका फावो जावं दी म्हूण हांव मागतां. आयच्या दिसा हांव नियाळटना तुज्या पेकोणी दिवची ती सकत तो स्पर्श तुजो म्हाका बदलूंची ती सकत तुका आसा ती. हे म्हजें काळीज तुजे मुखार हांव उक्तें करता. घेवंक तूं वारयताय ती कुरपा, देंवयताय ती काकळूत. ह्या थोड्याच वेळांनी ह्या थोड्याच घडयेन जें कितें हांव तुजे मुखार आसा दिदन्या म्हाका ती कुरपा तुका मेळोंक. आनी त्या वरवीं म्हजो तो निर्धार घट जावं सदांच तुजो पाटलाव करूंक. हे जेजू म्हज्या जिवितांत भितर सरदन्या म्हज्या जिवितांत म्हजें जिवीत बरें करदन्या. उक्ते करी आमची मोना आमची काळजां भेटून दिवया एक एक तो भाग आमच्या जिवीत आसो. खंयसर आमकां जाय ती कुरपा आनी तो ती दयाळाय देवाची देवल्ली आनी जेजूक स्वागत जावन जेजूक येवकार दिवन आमी गायन करया. जेजू तूं ये. जेजू तूं ये बेगीन तूं ये. सगळीं सांगाता. जेजू तूं ये बेगीन तूं ये. हालेलुया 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 हालेलुया. मार्कस वांचे 20 पयलो 29 बोळीतावन 30 बोळ. जेजू साहित्यांक बरो करता. देवस्थानांत हांव बायक सरून जाकोब आनी जुआंव सांगता. तो आंद्रे आनी शिमांव पेद्रूच्या घरा वेता. शिमांव पेद्रूची सासूमाय पिडेस्त आसली. तिका ताप आयलो जोर आयलो आनी काटयेर ती आसली. ही खबर घडयेन तांणी जेजूक दिली. जेजू तिच्या लागीं गेलो. तिचो हात आपल्या हातान घेतलो आनी वर्त्या मोगान आनी दयाळायेन सकास त्या काटयेत हांवन जेजून तिका उबारलो. तो जोर तिका सोडून गेलो. त्या पातावन ती बरी जाली आनी ती तांची सेवा साकरी करूंक लागली. सांज जाली. सूर्य बुडलो. जेजू लागीं हाडले पिडेस्तांक आनी देंवसार बसल्या मनशांक. सगळे शहर त्या दाराशी एकठांय जालो. खंयच्या घरांत जेजू आसलो आनी जेजून जायत्या जाणांक बरें केलें. तरातरांची पिडा ती घेवन आयली. देंवसार तांचे भितर आसलो. मेळो आत्मो तांचे भितर बसलो. जेजून सुटका दिली. आयच्या दिसा ह्या पवित्र वरा उदेशी जेजू तुज्या घरांत येता. भितर घे ताका आनी तुज्या घरांत कितें सगळें सारकें ना बरें ना सांग ताका. आनी खंयसर बरेपणाची गरज आसा
जेजू येता बरें करूंक. जंय उजवाडाची गरज आसा थंयसर जेजू उजवाड फांकूंक येता. खंयसर असर्याची गरज आसा तुका, ती असंभव असाध्य परिस्थिती तुजी, थंयसर जेजू अजाप करूंक येता, आश्चर्य करूंक येता. स्वागत दिवया आमच्या जेजूक आनी सांगाता गावया, जेजू तू ये, जेजू तू ये, बेगी तू ये, जेजू तू ये, बेगी तू ये. तेवीसव्या उडीतावन 27वी ओळ पर्यंत जेजू एका होड्यांत माचव्यान भितर एकता आनी ताचे शिष्य ताचे संगत येतात ताचो पाटलाव करून. थंयसर उपरासले एक वारें वादळ आनी ती लारां त्या होड्या वयल्यान वाडली. होड्यांत बरले उदक. त्या वेळार जेजू बऱ्या न्हिदेर आसलो. शिसांचेर आयलो आकांत आनी ताणी बोब मारून म्हळें, सोम्या आमकां बचाव कर, आमी बुडटा. ताणी ताका म्हळें, उण्या बावडटाचे न्हू, कित्याक म्हणून तुमी इतली भियेतात. आनी त्या उपरांत वाऱ्याक आनी वादळाक ताणें फरमायलें आनी ते शांत जाले. आनी ते मनीस थंयसर आसले एकामेका लागीं तटकून इसारूंक लागले, कोलो मनीस कोण वो, वारें वादळ पर्यंत ताच्या फरमानाक काल जाता. पवित्र उतार आमकां सांगता, तुजो देव निदाना जमाना. तर हांगासर म्हजो देव कसो न्हिदलो. मोगाळ भावना आनी बेण्णो, पेद्रू जावन आसलो एक कारवी. एका कारव्याक एका सुताराची या तेवयाची गरज ना. व्हडें चलयताना पेद्रू जावन आसलो कारवी, जेजू जावन आसलो थेवय सुतार. पेद्रू त्या उदकांतल्यान व्हडें व्हरूंक जाणा आसलो आनी जेजूची गरज ताका पडूंक ना. आनी ह्या वरवीं जेजू त्या व्हड्याचेर न्हिदलो. म्हज्या भावा, म्हज्या भयणी, जर तर तुका आनी म्हाका जेजूक आमच्या जिविताचेर पदवी दिवची संवय ना, एक मेट काडच्या पयलें ताचे लागीं इसारची संवय ना, ताका काल जावन हें आमची जिवीत जिवोवची गरज आमकां दिसना, सदांच मागण्यान ताची खुशी कितें म्हूण समजून फुडें सरची संवय ना, तर घडये जेजू आमच्या व्हड्याचेर, जिविताच्या व्हड्याचेर जेम काडून आसा. आनी ह्या कारणाक लागून तो आसोनी ना कसो, ताचें हाजरपण आमकां भोगना, एकसूरपण आमकां भोगता, भिरांत आमकां दिसता आकांत आमचेर आयला. वय आमची जिवीत आमी चलोवंक जाणा, इतल्या वर्सां जावन आमी जियेल्या न्हय. आनी त्या देखून जेजूची गरज आमकां नाका दिसली. इसारूंक ताचे लागीं उडास ना जालो. आयच्या दिसा आमच्या सुखीची वळख आमी घेवया. आमच्या काळजाचे मोतीचे दार बंद असले ताका उक्ते करया. आमच्या जिविताच्या व्हड्याचेर न्हिदोन पडला तो आमचो जेजू, ताका आमी जागोया. जेजू आमी बुडटा, घे पदवी. जेजू ये. जेजू तू ये,
आमी जाता जाल्यार दिंडी घालुया. आमचे म्हणले सगळे आमी जेजूच्या हातान घाला. अजापाची आशा आमकां आसा. मागे सोम्या लागी सोम्या तूं जावन आसाय रायको वर्स वसकाय असो तूं जावन आसाय असर्या करचो देव. अजापा उदेशी तुजी दैवीक सकत तुवें दाखयल्या खातीर तुका आमी वाकणटाव दिन वाजता. हे मागणे आमी सोंपयतना मागता धन्या. तुजी पेकोणी दिवचें तें हाजरपण तामान आसतना आमच्या जिविताक स्पर्श करूं दे आनी आमचो वाटकट करूं दे. कटाय दी धन्या आमकां. तुज्या त्या दयाळेचेर तुज्या काळजीदारपणाचेर आमी पातयणी दवरूंक आनी तुजी असर ह्या सगळ्या संवसारार आमी गाजोवंक दी धन्या आमकां तुजें बेसांव. Sacramenta popovi Sacramenta doi Sormoi mani dinwas tujiz जाऊं सदा. Sacramenta popovi Sacramenta doi Sormoi mani dinwas tujiz soda tujiz soda.